Okay, next type question. When the numerator and denominator of fraction are increased by 1 and 2 respectively. आता हे प्रॉब्लेम्स आसा ती बेस्ड ऑन न्यूमरेटर आणि डिनॉमिनेटर. सो आता फ्रॅक्शनान तुमकां खबर आसा की डिवायड जे नंबर असतात पळय, सो वयल्या नंबराक कितें म्हणटले आमी न्यूमरेटर आणि बिलो नंबर आहा ताका डिनॉमिनेटर म्हणटले. आता सो स्टेटमेंटान आमकां कितें सांगला, वेन द न्यूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर ऑफ फ्रॅक्शन. ओके, सपोज आता हो एक नंबर आसा एका फ्रॅक्शन म्हणटले, सो वयल्या नंबराक न्यूमरेटर, बिलो नंबराक डिनॉमिनेटर. काय? सो याद दवरा, वयलो नंबर न्यूमरेटर, सकयलो नंबर डिनॉमिनेटर. सो आता आमकां सांगला न्यूमरेटर आणि डिनॉमिनेटर कितलो आसा तो आमकां खबर आसा ना, फक्त आमकां सांगला की तो कितें जाला, इनक्रीज जाला बाय 1 आणि 2. न्यूमरेटर इनक्रीज बाय 1 आणि डिनॉमिनेटर इनक्रीज बाय 2. सो आता आमी कितें करतले, न्यूमरेटराक कन्सिडर करतले x आणि डिनॉमिनेटराक कन्सिडर करतले y. ओके, ह्योच रूल लागतलो, न्यूमरेटराक x, डिनॉमिनेटराक y. आता जशें सांगला पळय तशेंच कराच पळय. सो न्यूमरेटर इनक्रीज बाय 1, सो x प्लस 1, इनक्रीज म्हणजे प्लस, आणि डिनॉमिनेटर इनक्रीज बाय 2, सो y प्लस 2. देन द फ्रॅक्शन बिकम्स 2/3. सो जर हे 1 इनक्रीज जालो, हो 2 इनक्रीज जालो, जाल्यार फ्रॅक्शन कितें जातलो, 2/3. ओके, ही एक कंडिशन जाली तुमची. ओके, सो आता हांगासर कितें करतले, क्रॉस मल्टिप्लाय करतले, 3 एका मल्टिप्लाय करतले, 3x प्लस 1 आणि 2y प्लस 2. इतले स्टेप करपाची गरज ना, डायरेक्टली कोणाक जमता डायरेक्टली कराच. कशें, 3 इंटू x 3x, अशेंच पळय, 3 इंटू x 3x, 3 इंटू 1 3, 2 इंटू y 2y प्लस 2 2 जा 4. आता x मायनस 2y इक्वल टू 4 मायनस 3, 3x मायनस 2y इक्वल टू 1. ओके, सो हे एक कंडिशन जालें तुमचें. आता दुसरे कंडिशन पळय कितें स्टेट केला, वेन द, हे हांगासून दुसरे कंडिशन जालें एंड पासून, वेन द न्यूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर ऑफ सेम फ्रॅक्शन आर इनक्रीज बाय 2/3. सेम फ्रॅक्शन म्हणजे हे. ओके, सेम फ्रॅक्शनाचो इनक्रीज बाय 2 आणि 3 जालो. सो सेकंड कंडिशन आता कितें करतले, फर्स्ट जो न्यूमरेटर आहा तो इनक्रीज बाय 2 म्हटला आणि डिनॉमिनेटर इनक्रीज बाय 3. So the fraction become 5/7. So आता तेन्ना फ्रॅक्शन कितें जातलो, सो वॉट इज द ओरिजिनल फ्रॅक्शन, म्हणजे हे फ्रॅक्शन कितें आसतलें हे आमकां फायंड आउट करपाक जाय. सो 5/7 येतलो. सेम वे एम क्रॉस मल्टिप्लाय, 7 इंटू x 7x, 7 2 जा 14, 5 इंटू y 5y प्लस 5 3 जा 15. सो 7x मायनस 5y 15 मायनस 14 एवढ्यांतलो मागीर नंबर, 7x मायनस 5y 15 आनसून 14 काडलो 1. सो हे सेकंड इक्वेशन जालें. ओके, सो आता हांगासर तुमी कितें करतले, एक हे इक्वेशन फर्स्ट आसा पळय ते एज इट इज दवरा, 3x 1 मायनस आहा तें प्लस 2y x 1 प्लस 2y डिवायड बाय 3. सो एक्साच्या जाग्यार ही व्हॅल्यू पुट कराच, कळ्ळें, एक्साच्या जाग्यार ही व्हॅल्यू पुट करतले इन द सेकंड इक्वेशनान. हे सेकंड इक्वेशनान पुट कराच, 7x मायनस 5y इक्वल टू 1. सो हांगासर 1 प्लस 2y अपॉन 3 मायनस 5y इक्वल टू 1. सो 3 आसा तो हेका आनी हेका मल्टिप्लाय जातलो, हेका जावचो ना, म्हणजे जो कोणाचो डिनॉमिनेटर आसतलो पळय तेका तो मल्टिप्लाय जावचो ना. हे तुम्ही स्ट्रेट मल्टिप्लाय करूंक शकता, 7 इंटू 1 7, 7 2 जा 14y मायनस हो हेका मल्टिप्लाय जातलो 15y, 3 1 जा 3. आता पळयच, यो आणि यो मायनस केल्यार कितलो आन्सर येयलो, -1y आणि 3 यो -7. सो -1y आणि आन्सर हांगा -4. मायनस मायनस केलेलो कॅन्सल, सो y ची व्हॅल्यू तुमकां मेळ्ळी कितली, 4 मेळ्ळी. ओके, आता एक्साची व्हॅल्यू फायंड करपाक जाय. सो हे खंयच्या एका इक्वेशनान पुट करायचं. सो आता हांगा 4 एक तर ह्या इक्वेशनान पुट करूंक शकता, हांगाय पुट करूंक शकता, हांगाय पुट करूंक शकता. सो तुमकां जाय ते पुट करूंक शकता. सो आमी आतां हांगा पुट करूया. ओके, सो 1 प्लस 2 ची व्हॅल्यू कितली, 4 3. सो 1 प्लस 2 इंटू 4 कितलो, 8 3. 1 प्लस 8 9/3. सो कितलो आन्सर येयलो, 3 येयलो. ओके, सो एक्साचो आन्सर कितें येयलो तुमचो, एक्साचो आन्सर कितलो येयलो 3, वायाचो कितलो येयलो 4 येयलो. ओके, सो फ्रॅक्शन जे आसा तुमचे कितें येतलो, 3/4 येतलो. ओके, सो फ्रॅक्शन जो आसा तो तुमचो 3 आणि वायाचो 4. सो बी इज युअर करेक्ट ऑप्शन. ओके, सो अशें फ्रॅक्शन रिलेटेड जर क्वेश्चन येयलो जाल्यार तुम्ही सॉल्व. नेक्स्ट क्वेश्चन, द रेशियो बिटवीन गौरी एंड साना प्रेझेंट एज इज 4:7 respectively. 2 years ago, the ratio between their ages was 1:2 respectively. What will be Sarah's age 3 year hence? सो हे जे प्रॉब्लेम आहा ते एज रिलेटेड आसा. ओके, सो जेन्ना एज रिलेटेड प्रॉब्लेम येतले त्या टायमार आमी प्रेझेंट एज आसा ती कन्सिडर एज एक्स करतले. ओके, सो एज आमकां बिफोर आफ्टर सुद्दां दिली आमी
सर्च करताना प्रेझेंट एज फाइंड आउट करतले. ओके, सो आता आमकां एज कितली ती दिवंक ना, पण ती एज आहा ती इन द फॉर्म ऑफ रेशो दिला. ओके, सो हे रेशो जो आसा पळय, सो प्रेझेंट एजीचो रेशो जो आसा तो आम्ही मल्टिप्लाय बाय एक्स करतले. ओके, सो गौरी इज 4x आणि साना 7x. ओके, सो हे कशें बरोवप, फर्स्ट कोण आसा गौरी, सो तेजो 4, साना सेकंड आसा म्हणजे तेजो सेकंड आहा तो येयलो, सो ते मल्टिप्लाय बाय एक्स करप. आता जशें कंडिशन दिला पळय तशें आमी करप. 2 years अगो म्हणजे पयलीं. ओके, सो जेन्ना पयलीं येतले पळय तेन्ना मायनस करप. पयलींचे आसा जाल्यार मायनस, आफ्टर आसले जाल्यार प्लस करप. सो 4x - 2 आणि हेका सुद्धा -2 जातले, कित्याक 2 years ago the ratio between their ages was 1 to 2 रिस्पेक्टिवली. सो आता रेशिओ जो असलो त्यांच्या एजीचो किती असलो 1:2 असलो. सो आता आम्ही हे कंडिशन आसा पळय तेच घेऊ. 4x - 2 आणि डिवाइड बाय 7x - 2. हे आता फ्रॅक्शन फॉर्मान कित्याक काडले, कित्याक तें आमकां खंयच्या फॉर्मान दिला, फ्रॅक्शन फॉर्मान दिला म्हणजे रेशिओ फॉर्मान दिला. सो तेच घेऊ 1/2. ओके, आमकां हे कंडिशन सांगला व्हॉट विल बी साराज एज 3 years हेन्स. हेन्स म्हणजे फुडें, सो प्लस जातलो. ओके, सो ते मागीर फाइंड आउट करा. पयली एक्स कितें टर्म आहा पळय तो फाइंड आउट करूया. ओके, सो हेच्या खातीर क्रॉस मल्टिप्लाय करतले. फर्स्ट 2 4 जा 8x मायनस 2 2 जा 4 1 7 जा 7x मायनस 1 2 जा 2. आता 8 आणि 7 एकीकडे हाडाच, -7x -2 हो विथ साइन येतलो, हो मायनस आहा तो प्लस. 8 आणि 7 काढले कितले 1x मायनस प्लस मायनस व्हडल्या नंबराची साइन येतली, मायनस करून 2 उरता पळय. मायनस प्लस मायनस म्हणजे मायनस करप. 4 आणि 2 काढा, 2 आणि 4 काढाच, दोनच उरतले. व्हडल्या नंबराची साइन कितें प्लस. सो x = 2 येयला आन्सर तुमचो. ओके, सो आता जर तुम्ही प्रेझेंट एज फाइंड करून गेले, ओके, प्रेझेंट एज आता आम्ही फर्स्ट पळयच कोण आसलो गौरी. गौरीची कितें आसली 4x. सो 4 into x कितलो मेळ्ळा 2. सो तेजी कितली आसली 8 years. मागीर नेक्स्ट कोण आसलो साना. सानाची एज 7x. सो 7 into 2 एक्साच्या जाग्यार 14 years जाले. ओके, सो आता आमकां कंडिशन कितें दिल्या, वॉट विल बी साराज एज 3 year हेन्स. सो आनीक फुडें आमकां 3 वर्सांनी तेजी एज कितें आसतली, सो प्लस करप. 3 हेन्स म्हणजे प्लस. सो कितलो येयलो 17 years येयलो. ओके, सो हांगासर तुमी पळोवपाक शकता. सो ए इज युअर करेक्ट ऑप्शन. So same related to age problem. The respective ratio between present age of father, mother and daughter is 7:6:2. सो ही फादराचो 7, मदर 6 आणि डॉटर 2. हे प्रेझेंट एज दिला. सो तुमकां सांगला, सो लेट द प्रेझेंट एज सदांच कन्सिडर कितें करतले आमी एक्स करतले. जर रेशिओ दिला जाल्यार तो मल्टिप्लाय करायचो. फादर, मदर आणि डॉटर. सो डायरेक्टली ताका मल्टिप्लाय 7x 6x 2x ही त्यांची प्रेझेंट एज झाली. द नेक्स्ट कंडिशन, द डिफरन्स बिटवीन मदर्स अँड डॉटर एज. आता मदर आणि डॉटर 6 आणि 2. सो यांच्यामध्ये डिफरन्स बिटवीन म्हटल्यार कितें साइन घेतले मायनस. ओके, सो हे कंडिशन सकयल बरें 6x - 2x. सो डिफरन्स बिटवीन मदर अँड डॉटर्स एज इज 24 years. इज येयलो म्हणजे साइन इक्वल टू हे अदर्स. इज म्हणजे साइन इक्वल टू 24 years. वॉट इज द फादर एज एट प्रेझेंट. सो ही फादराची प्रेझेंट एज आहा. सो आमकां हांगासर जर एक्स मेळ्ळो जाल्यार आमी तेतून मल्टिप्लाय करतले आणि आमकां आन्सर येतलो. ओके, सो 6 आणि 2 काडलो 4 उरले. 6 आणि 2 काडले 4 24. सो x 24 डिवाइड बाय 4 हांगा येतलो. सो 4 6 आता फादर्स प्रेझेंट एज काडटले जाल्यार 7x 7 into x gets 6 42 years. ओके, सो बी इज युअर करेक्ट ऑप्शन. सो लाईक दिस तुम्ही एज रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसा पळय ती सॉल्व करतली. ओके, सी नेक्स्ट, द रेशिओ ऑफ नंबर ऑफ बॉयज टू दॅट ऑफ गर्ल वॉज 1:2. सो आता कितले नंबर ऑफ बॉयज आसा आणि गर्ल्स आसा हे आमकां खबर ना. सो ह्या रेशिओक आमी मल्टिप्लाय बाय कितें करतले एक्स करतले. सो रेशिओ येयलो बॉयज रेशिओ हो गर्ल्स रेशिओ 2x. सो बरयता तुमी अशें बरोवंक शकता फ्रॅक्शन फॉर्मान रेशिओ. आता वेन 2 boys and 2 girls लेफ्ट. सो लेफ्ट म्हणजे मायनस जातले कितले दोन बॉयज गेले 2 गर्ल्स गेले. त्या टायमार रेशिओ बिकम 1:3. 1/3. हाऊ मेनी पीपल वर एट द पार्टी ओरिजिनली. सो टोटल नंबर ऑफ बॉयज गर्ल्स कितले असले आमकां फाइंड आउट करपाक जाय. सो ह्यो एका मल्टिप्लाय कराच 1x - 2 आणि 2x - 2. सो 3x - 6 2x - 2. 3x - 2x - 2 आणि मायनस आहा तो प्लस 6 जातलो. ओके, सो 3x - 2 हे 1x मायनस प्लस मायनस. सो हांगासर 4 येतलो व्हडल्या नंबराची साइन. सो x = कितलो येयलो 4 येयलो. ओके, सो आता टोटल नंबर जर आमी हे करपाक जाय बॉयज कितले आसलो 1x. सो 1 into 4 4 येयलो. गर्ल्स 2x 2 into 4 8 येयलो. सो हे दोन्ही प्लस करायचं कितलो येयलो टोटल 12. सो ए इज युअर करेक्ट ऑप्शन.